ख्रिस्त येण्याच्या काळातले पहिले सातोळे सोमवार. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसा सुरवीस्वराचो फाटो जावं पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवन. जमनीचे फळ जातले इज्रायलान उरल्यांत तांचे वडपण आनी श्रृंगार. सियोनान उरल्यांत आनी जेरुजल्यान वाटावल्यान तांकां पवित्र म्हणटली आनी जेरुजल्यान उरल्यान तांकां उरलो जो मो म्हूण ओळखतली. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसणटणाचे शिर्टीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवन काडटोच आनी जेरुजल्यान रगत वायरयलां तांतलें ते शार नितोळ करतोच. सर्वेस्पोर सगळ्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यान तांचेर दिवन येतलो आनी दिसाचो एक कूक आनी दोर कसो आनी रातचो जळत्या उज्याचो परजळ कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्या वयर सर्वेस्पराची महिमा एक माटव आनी तंबू जातली. देवाचे उतोरे देवाचे ओड उपकार. अंतर्गीत आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडतोच केदो ओड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. आमी पावले जेरुजल्या तुज्या दारवटेचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकेस बांदावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजलें. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराक जय जय. दलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखाळाचो परजोळ आमचेर पडू दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सर्वेस्पराक जय. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजू काफर नांवान भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शतपोतीन ताका प्रार्थून म्हणलें, सायबा म्हजो चाकोर घरान आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळता. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो कोत्ता. पोती पाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा तुवें म्हज्या घरान येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाला आसा आनी म्हजेय खाल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्यांक हांव सांगता वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकराक अमके कर आनी तो कोत्ता. ह्या आयकून जेजू जोबर अजाप जालो आनी आपणा पाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो बाबाट म्हाका इज्रायलांत मेळूंकूच ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंती आनी अस्तोम तेतावन जायती येतली आनी आब्राम इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगता सर्गीच्या राज्यांत जेवणाक बसतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता.